2-3 वॉर्डांनी एक फाउंडेशन स्टोनाचे कार्यक्रम घडोवन हाडलेले आसा आणि अशा प्रकारचे काम करत असताना खरेच स्वाभिमानी पेडणेकार आम्ही अशा व्यक्तीक आम्ही निवडून हाडलेले आसा जेंका एक आदर्श म्हणूंक हरकत ना. कारण प्रत्येकाक दिसता की न उलयणारे आमचे जे आमदार आसा ते खरोखर काम करतले काय कितें हो सगळ्यांच्या मनान प्रश्न उद्भवत आसतलो. आणि आज त्यांच्यानी जी संधी तुम्ही दिलेली आसा त्या संधीचे सोने करत आज अशा रितीन काम फुडें व्हेल्लेलें आसा. प्रत्येक फायलींचे फॉलोअप घेवन ते आमच्या मेरेन पावयत आसा आणि हे जाणवता आमकां आणि त्यांच्या कामाच्या माध्यमांतून ते दिसूनूय येतात. ज्यावेळी मतरूपी फुलं त्यांच्यावर फुलांचा वर्षाव झाला होता, 13,063 मतांचा वर्षाव त्यांच्यावर झाला, त्याचवेळी त्यांचा सत्कार झाला. दुसरा सत्कार 15 मार्च 11:33 ज्यावेळी त्यांनी शपथ घेतली विधानसभेमध्ये त्यावेळी ऑफिशियल सत्कार त्यांचा झाला होता. आणि आज इथं पुन्हा एकदा सत्कार होत आहे, त्यांचा गौरव सोहळा होत आहे. मला खूप आनंद आहे. माझ्या घरी ते आले होते प्रथम, त्यावेळी सिंह निशाणी घेऊन आले होते. हांवें इतले एक्सेप्ट करूंक नासले. खूब उमेद दिसता कितें पेडणेकार इतले मोग दिता तशीच तुमची कामांय जातली. आयज विसर्जन हांगासर सोहळ्याक सगळे जाण उपस्थित आसलेले. जेन्ना लास्ट इयर गणपतीचे विसर्जन जाल्ले त्या टायमार हांगा येयल्लो, त्या टायमार हांवें हालत पळयल्ली आनी तेन्ना हांवें विचार केल्लो कित्याक हांव पयलें हें करून घेतलो म्हणून. कित्याक त्या टायमार हांवें पळयलें हांगासर तांकां भितर वचपाक पासून खूब त्रास जातालो गणपती विसर्जन करपाक. तेन्नाच हांवें असो विचार केल्लो, गणपती कडेन मागलेलें कित्याक हांव येयलो जाल्यार हें म्हाजें पयलें काम आसतलें म्हणून. आनी त्या गणपतीन म्हाजें काम करून दिल्लें आसा आनी आयज हें पयलें काम हांगासर हांवें घडोवन हाडलेलें आसा. अशी खूब उमेद दिसता आयज पेडणेकार सगळ्या पेडणेकारांनी म्हाका आयज जिखोवन दिल्लो म्हणून मना काळजांतसून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमची म्युनिसिपालिटीची खुबशीं कामां आतां स्टार्ट जाल्लीं आसा. खुबशीं पेंडींग आसलेलीं ती आतां कामां चालू केल्लीं आसा. अशीच कामां आमची चालू आसतली. तुमी म्युनिसिपालिटीन तुमची कसलीय कामां अडलेलीं आहा जाल्यार तुमी सांगची आनी ती कामां करून हांव तुमकां दितलो. तशेंच म्हाजो खुबसो विचार आहा पेडणे एक सुंदर पेडण्या करचें आनी तें करून हांव 5 वर्सां भितर दाखयतलो. आनी पयलो म्हजो विकास आसतलो म्हणटा तो जॉब्स. कित्याक हांव सदांच म्हणटालो आमच्या पेडण्यान ना म्हटल्यार 70% तरी भुरगे आमचे बेकार आहा म्हणून. आमचे भुरगे आहा तेंच्यांनी फुडें सरून तेंच्यांनी ते जॉबाक एप्लाय करचे. तांकां खंयसर अडीअडचण आहा जाल्यार तेंच्यांनी आमच्या ऑफिसान येवचें आनी आमकां विचारचें आनी आमी तेंचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करून हांव जाता तितले आमचे पेडणेचे भुरगे आमच्या हांगासर पेडण्यान आहा प्रकल्प तेतून भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक लावचे हें हांव करून दितलो. आनी जाता तितले हे भुरगे आमचे जॉबाक आसचे. कित्याक तेन्नाच हांव म्हणटलो विकास होय विकास करूंकूच जाय पूण तो विकास आमच्या पोटाचो विकास. कित्याक आवय बापूय आपल्या भुरग्याक शिकयता कित्याक आपलो भुरगो खंय तरी जॉबाक लागचो, बरो व्हडलो जावचो, आपलो संवसार करचो. आयज इतलीं वर्सां हांगासर इतले भुरगे बेकार आहा पूण हांगासर कसले तरी एक इंडस्ट्रीज हाडूंक जाय आसली पूण ते कांयच करूंक ना. म्हाजो असोय विचार आहा हेच्या फुडें इंडस्ट्रीजूय हाडपाच्यो पूण आमच्या पेडणेन भुरगो एकूय जॉबाक खंयसरूय भुरग्याक आमचो पेडणेचो सगळेच भुरगे आमचे जॉबाक आसचे अशें हांव करून 5 वर्सां भितर दितलो आनी तें हांव करून दाखयतलो.
तशेंच डेव्हलप करूंक जाय आमकां आमच्या महिला मंडळ